सगल्यांक तुमकां आयचो दीस तसोच आयचो आख्खो सुमान देव कृपेचो वचूं म्हूण मागता. हे आयच्या मिसांत आमी मागितल्या सेंड्रा बार्बोजा ताचो जल्माचो दीस जे खातीर मागतना जोवियन आनी जोशुआ पिंटो जे खातीर मागुया. तशेंच सावियो आनी इवान तांचे खातीर मागतना जासिंता रोद्रिगीस आमची भयण सोंपलेली आयज तिचो दीस मागूंक लायता. तशेंच वेरोनिका फेर्नांदीश आनी सेलिना कार्वाल्यो जे कुटुंबा खातीर तांचे भलायके खातीर मागुया. जायत्यांनी आपली मागणी घालूंक लायल्यान करीत भशेन भायल्या देशांत जायत्यांक कोवीड ही पिडा लागू जाल्ली आसा आनी की फामिलीकूच ती जाल्ली आसा. करीत भशेन मागूंक लायता. हांव तरणाट्यांकूय मागूंक लायलां सगळ्यां खातीर जी कोवीड पिडेक सांपडल्यात तांचे खातीर जावं आमच्या गांवांत वो भायल्या देशांत मागुया. तशेंच फाल्यांच्या दिसा एक वस्तोरी पणजेची आपल्या त्रातामेंता खातीर हॉस्पिटलांत वचपाची आसा मागूंक लायता. तशेंच आनीक एकलो चिंचोणचो आपले भलायके खातीर मागूंक लायता. तशीच एकली वस्तोरी आपल्या गोरकाराचे वस्तोरी आपल्या सर्विसे खातीर मागूंक लायता बेकार आसा. तशेंच आनीक एकलो दिनवासता दोग जाण कोवीड पिडेंतले बरे जाल्ल्या खातीर. आनीक एकले दिनवासता सेफ डिलिव्हरी बरे पाड जाल्ल्या खातीर बरे भशेन भायल्या देशांतली वस्तोरी मागूंक दिनवासता. आनीक एकलो कोवीड पिडा जाल्ली मेडिक्लेम ताणें केला आजून ताचे पयशे मेळूंक ना त्या खातीर मागूंक लायता. आनी ताची गोरकांतूय तिचें एक देसांव आसा ताची गोरकांनीची सांताक्रूजची मागूंक लायता. आनी एकल्याची प्रॉपर्टीची आडकोडी आसात सेटलमेंट आसा त्या खातीर जावंक दोग जाणां मागूंक लायतात. आनीक एकली वस्तोरी तिचो एक भुरगो दोन ताचे बाय व्हडले शिकपाचे पेपर उरलेले आसात मागूंक लायता भायल्या देशांतली. आनीक एकली कोलवाची वस्तोरी आपल्या गोरकाराक कुवेटाक सर्वीस गेल्ली मेळलेल्या खातीर उपकार आठयता. दोग जाण वस्तोऱ्यो तांचे घरांत भांगार ना जाल्लें आसा ह्या खातीर मागूंक लायतात. आनी घरांनी आपल्यो गरजो मागणी घालूंक लायल्यान तांचे खातीर करीत भशेन हे मिसाचे भेटेन ह्या नोवेनाच्या मिसांत मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नावी आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसो. तुमची सोबे आसो. मोगाल बाबा भयणीनो, आमी प्राचीत काळांत आसा. आमच्या जिवितांत नवसोरणी हाडचो काळ हो. ह्या काळाच्यो तीन मुखेल वस्तू म्हणल्यार उपास, मागणे आनी धोर्मदान. आयचे देवाचें उतर जेजू आपल्या शिसांक मागणे करूंक शिकयता. मागणे जावन आसा उपाय देवाक ओदीक लागीं येवचो. जेजू जालो आमकां मागण्याचो एक उत्तम नमुनो आनी आमकांय तेंच मागण्यांतल्यान बापाची येवजण वळखूंक घेवंक आयज नव्यान तो उलो दिता. तर दर दिसा ताच्याच भाशेन मागण्यांतल्यान देवाच्या संबंदान रावंक ह्या मिसान मागुया. जेजू मागण्याचो मनीस मागण्यांतल्यान देवाच्या संबंदान दर घडये दर खिणा रावलो आनी देवाची येवजण ओळखून घेतली आनी फुडें व्हेली. आमी सगळीं जाणां मागण्याचें मोल कितें तें जाणां. एवरी वन नोज द वॅल्यू ऑफ प्रेयर. एवरी वन नोज इट इज गूड टू प्रे. मागणें करप बरें हें सगलो दर एकलो आमी जाणां. तरूय पूण आमी मागणें करिना. आनी मागण्यांतल्यान देवाचो संबंदूच आमच्या जिवितांत तेवूच नासलेल्या भाशेन आमचें जिवीत जालां. आमकां दिसलां जायते फावट देवान आमच्या बराबर आसचें पूण आमी देवा बराबर आसचें अशें आमकां केन्नाच दिसूंक या. आनी ह्या साबार चुकीचें बोगसोणें मागुया. हांव पातकी सर्ववेदार देवाक आनीक तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हडो अपराध.
ह्या बसत घेवन सदां सांकवार मारयेक सगल्यांक देवदूतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमया काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, सोमया काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. प्रार्थुया. सर्वेश्वरा आमच्या मोगाळ बापा, ह्या प्राचीत काळार दोणवण करून आमचे पातकी सोयम आमी दमायता. तुका ओत्रेकून आमची काळजां तुज्या मोगान ओदीक ओदीक पेटोवन दी. ही आमी मागता आमच्या स्वामी या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या कोणान जियेता आनीक राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. इजाइयास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. सोर्वेस्पोर अशें म्हणटा, जशे पावस आनी बरफ मळबातावन पडटात आनी बेश्टी परतून चडनात, बोगोर वोंप्यांक बी आनी जेवतल्यांक जेवण दिवपाक जमीन शिंपतात आनी सुफळ करतात आनी किर्लायतात. तशेंच म्हज्या तोंडांतलें भायर सरता तें उतर निर्फळ जावन म्हजेशी परतोन येना. बोगोर म्हजी खुशी पाळटा आनी हांवें करूंक फॉर्मायलां तें शाट्ती पावयता. देवाचें उतोरें. देवाचे बरोबर. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. आपल्या भक्तांक सर्वेस्पोर सगल्या तळमळ्यांतले निवारता. म्हणुया, आपल्या भक्तांक सर्वेस्पोर सगल्या तळमळ्यांतले निवारता. म्हजे सांगाती सर्वेस्पराची किर्ती गाजोवयात. एका ताळ्यान सोगली ताचें नांव वाखाणुया. सर्वेस्पराक हांव आशेन सोदतां, तो म्हाका जाप दिता आनी सगल्या म्हज्या आकांतांतलो म्हाका निवारता. जबाब. आपल्या भक्तांक सर्वेस्पोर सगल्या तळमळ्यांतले निवारता. ताचेर दोळे लावून रावात. तुमी संतोशान मुरगोडटल्यात. तोखली पोंदाक घालूंक तुमकां कदींच पडचें ना. दोळडिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली आनी सगल्या आकांतांतलो ताका निवारलो. जबाब. आपल्या भक्तांक सर्वेस्पोर सगल्या तळमळ्यांतले निवारता. सर्वेस्पोर खोट्या मनशांक पाट वळटा. प्रिथुमे वेलो ताचो उगडास नांच करता. सर्वेस्पराचे दोळे बऱ्या मनशाचेर आसात. तांच्या मागण्यांची बोब ताच्या कानार पावता. जबाब. आपल्या भक्तांक सर्वेस्पोर सगल्या तळमळ्यांतले निवारता. बरी मनशां उलो मारतात. सर्वेस्पोर तांचे आयकता आनी सगल्या आकांतांतली तांकां निवारता. जांचे काळीज दुखवला खोंतवला तांचे सोर्शे सर्वेस्पोर आसाच. जाचे मन कळवळटा वळवळटा तांचेर सर्वेस्पोर हात ओडटा. जबाब. आपल्या भक्तांक सर्वेस्पोर सगल्या तळमळ्यांतले निवारता. उद्गाराक उबी रावया. हुंड्यास वरवीनय पूण देवाच्या तोंडांतले भायर सरता. त्या त्या उतरा वरवीं मनीस जियेता.
सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोवे आसूं. मातेवाप्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. एकदां जेसून म्हळे तुमी मागणी करतात तेन्ना विदेशां बरी उतरांचो बोडबोड करूं नाकात. उतरांची चड बोडबोडणी करून आपले मागणे आयकूंक येतली अशें तांकां दिसता. तुमी तांचे सारकीं जावं नाकात, कारण तुमकां कितें गरज तें तुमी मागच्या आदींच तुमचो बाप जाणा. देखून तुमी अशें मागणें करचें. आमच्या बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खोशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी. आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमचीं पातकां भोगोस. आनी आमकां थाळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निबार. खरेंच तुमी दुसऱ्यांच्यो चुकी बक्षिशात जाल्यार तुमचो स्वर्गीचो बापूय तुमच्यो चुकी बक्षितलो. पूण तुमी दुसऱ्यांच्यो चुकी बक्षिना जाशात जाल्यार तुमचो स्वर्गीचो बापूय तुमच्यो चुकी बक्षिचो ना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. म्हाका न्ही तुका क्रिस्ता. मोगाळ भाव भयणीनो, जापान हो संवसारांतलो एक फुडारिल्लो सुदरलेलो मुखार पावलेलो देश. तंत्रज्ञान, टॅक्नॉलॉजी, सायन्स हातूंत बरोच मुखार आसा. जायतें सुदारप सायन्स आनी टॅक्नॉलॉजी तंत्रज्ञानाच्या आदारान तांणी केलां. तांची राजधानी टोकियो जापानाची कॅपिटल. आनी हांगासर एक गांव आसा. टोकियो हांगासर एक गांव आसा, टप्पोजू इनारी नांवाचो. टप्पोजू इनारी हो तो गांव. आनी ह्या गांवांत एक मंदीर आसा. आनी ह्या मंदिरा भोंवतणी एक धाकटेंशें तळें आसा. आनी ह्या मंदिराशीन हो जापानाचो लोक एक समारंभ करता, फेस्टिवल, सेलेब्रेशन. ते समारंभणेचें नांव शिंतो. शिंतो नांवाची तांचें तें सेलेब्रेशन, ती परब त्या देवळाशीन, त्या मंदिराशीन येवन करतात. जानेराच्या दुसऱ्या आयतारा, वर्साच्या वर्सा, सेकंड संडे ऑफ जानेवारी, नव्या वर्साक येवकार दिवपाक आनी एकामेकाक परबीं दिवपाक थंयसर ते एकठांय जातात आनी त्या मंदिरान मागणी करतात. आनी मागीर जाले उपरांत मागणें त्या तळयेंत येवन सगळे जाण नातात. मजा कशी, मौजा. ह्या वर्सा तांणी मौजेचो खेळ तो करूंक ना वर्सा भाशेन. ह्या वर्सा 10 तारीख आयिल्ली जानेराची. शिंतो हो ही परब समारंभ दुसरो आयतार. आनी ह्या आयतारा तांणी वर्सा भाशेन मौजेचो खेळ तांणी केलो ना, पूण प्राचीत आनी मागणें केलें. त्या दिसान मागण्यान आनी प्राचितान दीस तांणी सारलो. कित्याक ह्या संवसाराचेर ही पिडा आयल्या, ते पिडे खातीर आपली मागणी भेटयली, प्राचीत केलें. आनी बेगीन हें आपणा वयलें, आपल्या देशा वयलें आनी आख्ख्या संवसाराचेर आयिल्लें हें नश्ट बेगीन पयस जावचें, ना जावचें म्हूण तांणी आपली मागणी भेटयली. उदकान रावूनय तांणी मागणी भेटयली. त्या तळ्यान देंवल्ले. आनी त्या दिसांनी जानेराच्या सामकी थंडी थंयसर आसलेली. 2 वा 3 डिग्री तापमान आसलें सेल्सियस. सारकें 0क लागीं आयिल्लें, मायनस डिग्रीचेर पावत आयिल्लें टेम्परेचर. इतली थंडी त्या दिसांनी. आनी ह्या उदकान देंवपूच म्हळ्यार मनीस घट जावपाचो. तोरय पूण हे लोक त्या उदकान देंवले, डिस्टन्सींग धरून, तोंडाक मास्क घालून, प्राचिताच्या मनान. आनी त्या तळ्यांतूय रावून तांणी हें नश्ट पयस जावंक मागणें केली. आनी न्हय फकत त्या तळ्यान इतलें थंड उदक आसलें,
ताणें आनीक व्हडले व्हडले झेलाचे कुडके हाडून त्या तळ्यान घातले आनी ते आनीक -डिग्रीचेर तो टेम्परेचर उदकाचो तें तापमान उदकाचें 0 डिग्रीचेर कशें हाडलें आनी असल्या उदकान रावून ताणें आपलें प्राचीत आनी बरोसबोर मागणें देवाक ह्या वर्सा भेटयलें. आनी थंयचो एकलो जाणटेलो शिंजी उई नांवाचो एकलो जाणटेलो 65 वर्सांचो म्हणूंक लागलो, आमी ह्या वर्सा मागण्यांत दीस सारला, आमची मागणी आनी साक्रिफीस हे पिडे खातीर देवाक भेटयल्यान आनी देव हे मागणें आमचें आयकून हे नश्ट पयस करतलो ही खात्री आमकां आसा, असो हो जाणटेलो म्हणूंक पावलो. 65 वर्सांचो शिंजी उई नांवाचो. बोगाळ भाव न्हू, हो देश इतलो सुदारलेलो मुखार पावलो, टॅक्नॉलॉजी घेवन आसलो, हे पिडे मुखार आयज देवाशिनूच उलो मारूंक पावलो. ही टॅक्नॉलॉजी हे पिडे मुखार पावना, सायन्स पावना म्हूण ताणें ओळखून घेतलें. आतां एकूच उपाय आसा, तो देवाक उलो मारपाचो, मागण्यांतल्यान प्राचितांतल्यान देवाशी पावपाचो. आनी तेंच ताणीं त्या दिसा केलें आनी भेटयलीं आपली मागणी आनी प्राचीत. बोगाळ भाव न्हू, देवाच्या संपर्कान रावूंक, देवाच्या संबंदान आमी आसतले जाल्यार आनी आमचो उलो देवाक पावतलो जाल्यार एक व्हडल्यांतलें व्हडलें हातयार सुरवातेच्या उतरांतल्यान आमी आयकलां तें म्हळ्यार मागणें. प्रेयर इज द युनिक हॉटलायन बिटवीन मॅन अँड गॉड. हॉटलायन म्हळ्यार एक स्पेशल, एक खास टेलिफोन लायन. ती फकत व्हडल्या व्हडल्या मनशांक तांकांच ती मेळटा, दुसऱ्यांक लायन ती मेळना. व्हडले अधिकारी आसात तांच्यानूच ताचेर संपर्क सादूं येता, ताका हॉटलायन म्हणटात. एमर्जन्सी वखदार कसलेंय झूज जाता तेन्ना सगल्यो कनेक्शनां फोनाची काट करता आनी हॉटलायन म्हणटा ती चालू आसता, फकत तांकां संपर्क करूंक मेळटा. ते भाशेन मागणें जावन आसा एक हॉटलायन, देवा मदें आनी मनशां मदें तो संपर्क घडटा, दुसऱ्यां लागीं न्हय. प्रेयर इज द युनिक हॉटलायन बिटवीन मॅन अँड गॉड. आनी हेच जेजून आमकां आयच्या दिसा हेच आमकां सोत शिकयता. आयच्या शुभ वर्तमानांत आख्खे मागण्याचीच खबर जेजून केल्या. आमचें मागणें कितें जावचें, कशें जावचें तेंय सांगलां आनी एक फॉर्मेट कशें आमकां मागण्याचें ताणें दिलां, दवरलां दोळ्या मुखार. कित्याक ह्या मागण्यांतल्यानूच जेजून आपलें बळ घेतलें. हें मिसांव संवसारांत ताका बापान धाडलेलो, एक गुगल दिवन ताका धाडूंक ना, एक मॅप दिवन कसलें धाडूंक ना, कसलें क्लियर काट ताका जाबाब दिवन धाडूंक ना. ताणें हो सगली वाट सोदून काडली मागण्यांतल्यान. मागण्यांतल्यान बळ घेतलें. मागण्या वरवीं आपली आपणाची वळख ताका मेळ्ळी, बापाची खुशी येवजण ताका समजली. कितें करचें, खंय वयचें, कोणाक विचून काडचो, बापान देवान सांगूंक नासलें, ताका कांय प्रोग्राम करून दिवंक नासलो, नो प्लॅन. मागण्यांतल्यान ताणें घेतलो आनी त्या मनशांक त्या वेळार ताणें मागणें करून गरजेच्या मनशांक आपयले, आपले मिसांव शार्ती पावयले. आख्खो आमकां बायबल शुभ वर्तमानां वाचली जाल्यार जेजू हांगा थंयसर आमकां मागणें करता, थंयसर आमकां जायत्यो घडण्यो मेळटात. एक सुरे सुवातेर गेलो, दोंगरार गेलो, शिसूय ताका पळयताले आनी ताका थंय म्हणटाले आमकांय मागणें करूंक शिकय, आमकांय तुजे भाशेन मागणें करूंक जाय. तांकांय मागण्याची रूच लागता. पयरूच आमी आयतार पयलो पाडला टेम्पटेशन संडे, थाळण्याचो आयतार. आनी ह्या आयतारा जेजूचेर कशे 40 दीस उपास तपास आनी मागणें करून अरण्यान सारलो तो दीस आमी पाडला गेल्या आयतारा. आख्खें जिवीत भर जेजून हांगा थंयसर मागणें करूनच त्या वखदार ते निर्णय घेतले, खंय वचूंक जाय, कोणाक विचून काडूंक जाय, कोणाक खंयची खबर सांगूंक जाय. मागण्यांतल्यान उजवाड घेतलो, ह्या संपर्कान बापाच्या रावलो. जेत्समानी मोड्यान कश्टवताना ह्या कश्टांक फुडो करूंक वयच्या आदीं, मरणांक फुडो करच्या आदीं मागणें केलें जेत्समानी मोड्यान. गेल्या आयतारा आमच्या ह्या कोपेलांत आमी पास केला, संतोश पास.
पयलो उगडास केला जेत्समादीन जेजू मागणें करता पळय तो हांगासर ही ताची आमी उपास संतोशपास गेल्या आयतारा आमी केला जेजू जेत्समादी म्हळ्यांत मागणें करता आनी बोळ घेता ह्या कुश्टांक फुडो करून अशें तर जेजून आमकां इतलें वर्तेपण ह्या मागण्याचें सांगलां भाग्यवंतांनी आमकां ही मागण्यांतलें हें वर्तेपण महत्व आमकां कळोवन दिलां जाल्यार संवसारांत जायते व्हडले शाणे जाणार मनीस येवन गेले ते कितें म्हणटा तांचें सांगणें कितें तांचो अनुभव कितें मागण्याचो तो आयच्या दिसा थोड्यो तांच्या जिविताचेर नदर घालून आमी पळोवया व्हडलो कवी टेनिसन तो म्हणटा मोर थिंग्स आर रॉट बाय प्रेयर देन दीस वर्ल्ड ड्रिम्स ऑफ येट वी डू नॉट प्रे ही ताचीं उतरां व्हडलो कवी व्हडलो बरोवपी टेनिसन ताचीं उतरां ही जायत्यो संवसारांतल्यो वस्तू चिंतूंक जायना आनी त्यो पत्त्यान आमच्यान मागण्या वरवीं मेळोवंक शकता म्हूण तो सांगता पूण आमी मागोना म्हणटा बेप्सन हो एक व्हडलो स्टॅटिस्टिशियन आंकड्या शास्त्री संख्या शास्त्री तो सांगता द ग्रेट अनडिवेलप्ड रिसोर्स ऑफ द वर्ल्ड इज फेथ and the greatest unused power is prayer. ताची उतरां the greatest undeveloped resource of the world is faith and the greatest unused power is prayer. वापरूंकूच नासलोलो तें बळ शक्ती म्हणटा तें जावन आसा मागणी व्हडल्यांतली व्हडली शक्ती संवसारांत ती म्हणटा पूण आमी वापरूंक नासलेली अलेक्सिस कॅरल हो डॉक्टर व्हडलो जाणार मनीस डॉक्टर अलेक्सिस कॅरल ताची उतरां ताणें एक पुस्तक बरयलां द ह्युमन डेस्टिनी त्या हातूंत तो सांगता प्रेयर इज द मोस्ट पावरफूल फोर्स दॅट एनी वन कॅन जनरेट एक व्हडली शक्ती म्हणटा बळवंत शक्ती जी मागण्यांतल्यान कोणाकूय मेळोंक शकता द स्पिरिच्युअल पॉवर ऑफ प्रेयर इज फार ग्रेटर दॅन एटॉमीक एनर्जी अणु शक्तीवून मागणें जावन आसा बॉम्बावून मागणें जावन आसा एक व्हडलें बळादीक हातयार तो सांगता द वर्ल्ड टुडे स्टँड्स ऑन द एज ऑफ डिस्ट्रॅक्शन बिकॉज पीपल हॅव फॉरगॉटन टू प्रे ही ताची उतरां हो संवसार म्हणटा आयज विनाशाचे नाश जावपाचे वाटेर पावल्लो आसा कित्याक मनीस आयज मागणेच विसरला ही शक्ती आसा ती इतली पदवी मागण्यांत आसा ती घेवपाक मनीस आयज विसरला देखून आयज मनीस निसरून पडला आनी हे सगलो संवसार नश्टाचे वाटेर सोंपपाचे वाटेर आयज पावयला म्हणटा डॉक्टर अलेक्सिस कॅरल व्हडलो जाणार सायंटिस्ट ग्रेटेस्ट सायंटिस्ट वर्ल्ड फेमस सायंटिस्ट सर आयझॅक न्यूटन ताची उतरां तो म्हणटा आय कॅन टेक माय टेलिस्कोप अँड लूक मिलियन्स अँड मिलियन्स ऑफ मायल्स इन टू स्पेस बट आय कॅन ले माय टेलिस्कोप असायड गो इन टू माय रूम अँड शट द डोर गेट डावन ऑन माय नीज इन अर्नस्ट प्रेयर अँड आय सी मोर ऑफ हेवन अँड गेट क्लोजर टू गॉड then when assisted by all the telescope and material agencies on earth. व्हडलो एस्ट्रोनॉमर खगोलशास्त्री फिजिसिस्ट सायंटिस्ट ही उतरां ताची म्हजो हो टेलिस्कोप ही दुर्बीण वयर मोडपा वयली नखेत्रां आनी हेर वस्तू आसात त्यो पळोवपाक मिलियन्स अँड मिलियन्स इतली म्हजे पयस हांव पळोवंक शकता ताचेऊन पयस म्हजो रुमूच बंद करून दिमेर पडून मागण्यांतल्यान हांव स्वर्ग पळोवंक शकता अशें हो जाणार सायंटिस्ट आयझॅक न्यूटन सांगता ताणें एक व्हडलो शोध लायलो तो म्हणल्यार लॉ ऑफ ग्रॅविटी हे जमनीक एक ग्रॅविटेशनल फोर्स आसा एक वोस वयर रावना सकयल पडटा ती जमनीचो हो फोर्स आसा तो ताणें शोध लायलो कित्याक तो एका झाडा पोंदाक बसून आसलेलो आपोलाच्या आनी ताचेर एक आपोल पडलो कितल्या लोकांचेर ते आपोल पडलेले पूण ताका कळोन आयलें हांगासर हो आपोल पडपाक एक कितें तरी शक्ती आसा तो बेश्टो पडोंक जायना वयर थान पडला आनी ताणें हो लॉ ऑफ ग्रॅविटी एक फोर्स आसा म्हूण ताणें संवसाराक दाखोवन दिलें इतल्या लोकांक तें समजोंक ना कोणाक हे धीमेर पडून मागणें कोत्तेल्या एका मनशाक
I go into my room and shut the door, get down on my knees in earnest prayer. मागण्याच्या मनीस आणि ह्योच सिद्धांत घेवन ह्योच ताचे शोध लायला तो लॉ ऑफ ग्रॅविटी घेवन हें विमान आमी पळयता, आमी विमानान बसोन भोंवता, विमान एकदां तें त्या ग्रॅविटेशनल फोर्स हो फोर्स आसा तो हें बळ आसा तें जमनीर ओडपाचें तें वयर पावलें म्हणटकूच विमान सारकें आपल्या रुटार चलता, नाजाल्यार चलोंक जायना तें पडटलें सकयल. Once an aeroplane is up from the gravitational force of the earth, it can fly freely, नाजाल्यार जायना. तो फोर्साचे वयर त्या लेवलार पावलें म्हणटकूच विमान तें सारकें आपल्या रुटान वयता, नाजाल्यार त्या रुटार सकयल रावलें जाल्यार तें पडटलें. ताचो सिद्धांत लावन हें विमान चलता. विमान देंवतना कंट्रोलाचेर देंवता, सवकास देंवता, कित्याक फोर्स ओडटा जमनीचो ग्रॅविटेशनल फोर्स, ताचो आदार घेवन हाणें लायिल्ल्या सोदाचो हें विमान वयर चडटा, देंवता, बरे भशेन आमी पावता. हो मनीस दिमेर पडून आपलो रूम बंद करून मागणें करून सर्ग पळयता, आपलो टॅलिस्कोप पत्यान थंय कोता येना म्हूण हो मनीस हो जाणार सायंटिस्ट आमकां सांगता. डॉक्टर जामुसाय हो थायलंडाचो फेमस डॉक्टर, ताणें एक प्रयोग केला. ताणें एकेच तरेचें शेत, एकेच भाशेची जमीन, तितलेंच उदक, तितलेंच ताका सारें उदक घातलां आनी ताणें दोन कडेन तें शेत रोयलें. एके कडेन सद्दां वचून धाकट्या भुरग्यांक व्हरून इस्कॉलाच्या थंय मागणें म्हणटालो, एक कडेन शेत आसलें थंयसर, तसलोच लुगार आसलो, तसलें शेत, दुसरे कडेन कांय ना. ताणें तो प्रयोग केल्या उपरांत कळोन आयलें, जंय मागणें म्हणटालीं भुरगीं सकाळचीं वचोन थंयसर तें शेत बरें रोखडें वाडलें, बरीं कोणसां जालीं, ताका बरें पीक जालें. दुसरें थंय मागणें नासलें, थंयसर कोण वचनासलो, थंयसर तें शेत वाडलें ना, व्हडलें कोणसांय ताका जालीं ना. आनी असलोच प्रयोग अमेरिकेकूय दोतोरांनी करून पळयलो मनशां वयर. एकेच तरेचे मनीस एक्याच पिरायेचे, एकूच पिडा जाल्ले, दोन वर्ग तांचे केले, 2 क्लास, 2 ग्रुप्स. एका ग्रुपांतल्या पिडेवंतांक सद्दां कॉपेलान वताले मागणी करपाक, दुसऱ्यांक ना. आनी ज्या ग्रुपाक कॉपेलान मागणी करूंक वताले त्या ग्रुपांतल्या सगळ्या पेशंटांक बेगीन गूण पडूंक लागलो, बेगीन बरें जावन घरा गेले. तो तांणी दाखयलां मागण्यांक कितली शक्ती आसा, मागण्याचें बळ कितें करूंक शकता, डॉक्टरांनी सांगून दिलां. फादर निकलास काव सेत्सेन हो हाँगकाँगाचो पाद्री, 110 वर्सांचो, जायते देश तो भोंवलो. मिशनार कसो चायना, मलेशिया, सिंगापूर, तायवान, थायलंड ह्या गांवांनी तो भोंवलो. आनी तो सांगता जिविताचो मोटो लांब जिवीत जियोपाचो अशें म्हणटा. नो स्मोकिंग, नो एंगर, नो अल्कोहोलिजम, नो ओवर इटींग, लिटल एक्सरसाइज, pray ceaselessly, be polite, this is the secret of long life. ह्या जाणट्या पाद्रीचें सांग, अजून एक्टीव आसा, 110 वर्सांचो. प्रे सिजलेसली, मागणें कर, ह्यो सगल्यो वस्तू आसल्यो जाल्यार हें लांब जिवीत जिवंक पावतलो. वगाड भाव भयणीनो, आमी आयज संवसारांत आसा. वी लिव इन अ वर्ल्ड ऑफ स्ट्रेस अँड स्ट्रेन. आवर्स इज एन एक्सायटेड, एजिटेटेड एज. उचांबळायाच्या संवसारांत कशें आमी आसा आयज. वी कॅरी सो मॅनी वरीज, सो मॅनी एन्झायटीज, सो मॅनी फियर्स इन आवर हार्ट्स. वी डू नॉट इवन हॅव टायम टू पॉज फॉर ब्रेथ. गडबड सगली, मागण्यांक वेळ ना, थांबपाकूच वेळ ना आमकां. आनी सगली उचांबळाय आयज संवसारांत दिश्टी पडटा. ह्या खातीर एक व्हडलो उपाय जेजून आमकां दिला तो मागणी. जायते जाण म्हणटात, फादर आय प्रेड अँड प्रेड अँड प्रेड, आय इवन फास्टेड फॉर अ फ्यू डेज, नथींग हॅपन, गॉड इज डेफ. हांवें मागणें केलें केलें केलें, उपास लेगून केलो, देव आयकोना. देव कित्याक करूंक जाय मागणी, कितें फायदो? देव सगल्यांचो आमचो मोग करता. गॉड लव्स अस. गॉड हॅज ईच वन ऑफ अस individual plan and God's plans are perfect. एक एकल्या सोबे देवाची दर एक येवजण आसा. आमी जायते घडये मागता जायत, सगळें आमकां मेळना जायत. देवाची येवजण दुसरी. जें कितें देव पळोवंक शकता तें तूं आनी हांव पळोवंक शकना.
ह्याच खातीर आमकां मागण्यांतल्यान जें कितें बळ मेवता त्या मागण्याचें जाबाब मेळटा तो आमकां आमी घेवंक गरज, कित्याक देवाची येवजण ती. देव आमी जायते फावट मागता, देव म्हणटा राव, वेट, हें देवाचें जायते फावट जाबाब, पूण आमकां तो नाका. आमकां फास्ट जाय, वेट. एकलो 15 वर्सांचो भुरगो खंय आपल्या बापाय लागीं मर्सिडीज बेंच व्हडलो गिरेस्त बापूय मागतालो, बापायन सांगलें बाबा तुजी पिराय जावंक ना, तूं बरो शीक, तुजें लिसांव सारकें कर, तुजी ड्युटी सारकी कर, मागीर घेवया. टायम जावंक ना, वेट. हो जाबाब देवाचो मागण्याचो आमच्या. जायते फावट देव आमी मागता एक, पूण देव आमकां दुसरेंच दिता. देवा लागीं आमी फूल मागलें पूण देव आमकां बियां दिता. तूं रोय, तूं वाडय. देवा लागीं फळां मागलीं देव आमकां बियो दिता. तूं वाडय, तूं कश्ट कर. हो जाबाब देवाचो जायते फावट जाबाब येता. तुवें मागलां, हियर इज समथींग बेटर. एक मागलां पूण तुका बरें मेवता. क्रिस्टोफर कोलंबस इंडियेक येवपाक भायर सरलो, व्हडलो नेविगेटर, दर्यांतलो मार्ग सोदपी क्रिस्टोफर कोलंबस. He wanted to find a shorter route to India. इंडियेक येवपाक भायर सरलो, शॉर्टकट कसो सोदतालो रूट. पावलो खंय अमेरिकेक. And he became famous discoverer of America. खंय येवंक भायर सरलोलो हांगासर. He prayed fervently. तो सांगता, I prayed fervently for success in my venture. हांव भायर सोदता सायबा, म्हाका ही वाट दाखय, इंडियेक पावपाक जाय. पावयलो अमेरिकेक आनी व्हडलो सोद ताणें, डिस्कवरर ऑफ अमेरिका ताणें डिस्कवर. क्रिस्टोफर कोलंबस. व्हडलो सायंटिस्ट, फ्रेंच सायंटिस्ट लुई पाश्चर, ताचो एक एअरपोर्टूच आसा फ्रांस देशांत, पास्तर एअरपोर्ट आसा. मोनजातींचें वखद सोदून काडटा, मोनजातींक पिडा जाताली आनी तांकां तें वखद सोदून काडटा, क्युअर फॉर देर डिजीज. पूण मेवलें कोणाचें वखद? मनशाचें वखद. तांकां अदीक मोलाचें वखद ताका मेळ्ळें रेबीजाचेर आड. एंटी रेबीज मेडिसीन ह्या मनशान सोदून काडलें. ही ऑल्सो प्रेड. जिमीयेर रावन मागणें करून, सायबा हें कितें वखद सोदून काडपाक म्हाका एक जाणवाय दी. कोण कसलें वखद दिलें देवान दाखयली. ही आन्सर्ड, गॉड आन्सर्ड हिज प्रेयर विथ समथींग डिफरंट. दोगांयकू. पूण जायते फावट देवाची येवजण वेगळी आसता. आमी घडये देवा लागीं व्हडलो लिंबो मागत, घडये देव आमकां आंबो दिता. मागता एक दुसऱ्यान दिता. जायते फावट देव ना म्हणटा, तोय जाबाब. आमचे जायते फावट आमची मागणी इट इज सो रिडिक्युलस, सो एब्सर्ड. दुसऱ्यांक मरोंक, दुसऱ्यांचें पाड पडोंक असलेंय जाता. एकल्याची जाव हेचें पडोन आसली, फ्लायटान भायर सरलेली वचपाक, ही जाव हांगासर मागता तें फ्लायट एक्सिडेंट जावन तें पडोंक आनी आपली जाव मरो. असली एब्सर्ड, रिडिक्युलस, मस्कोऱ्याची मागणी देव आयकोसो ना. आयच्या दिसा जेजून आमकां काय बरें मागणें करूंक शिकयलां. त्या मागण्यांतल्यान देवाची खोशी करूंक आमकां शिकयलां. देवाची खोशी पयली, हांव देवाची खोशी वळखतां, जेजून वळखली. प्लेटो हो व्हडलो सायंटिस्ट, फिलोसॉफर, तो म्हणटा प्लेटोचीं उतरां. ताचें मागणें अशें, लॉर्ड ऑफ लॉर्ड्स, ग्रांट मी द गूड इवन दो आय मे नॉट आस्क फॉर इट. हांव तुजे लागीं मागोना, तरी पूण बरें तें म्हाका दी सायबा. एंड कीप मी अवे फ्रॉम इवल इवन दो आय आस्क फॉर इट. कितें वायट मागता तें म्हाका दिनाका. काय बरें फिलोसॉफर. प्लेटो सांगता. सिडनी वॉकर हो एक व्हडलो बॉक्सर, फामाद चॅम्पियन, ताचीं उतरां. My prayer is a simple one. God, let this be a good, clean fight. Let no one get hurt in this fight. काय बरी उतरां. हें झूज हांव जिकोंक म्हणना, बरे भाशेन जावचें. बॉक्सर तो कोणूच हितून जोखमी जावचो दोगां भितरलो. आमी बरे भाशेन रावचें, ताची उतरां. येदे व्हडले जाणार मनीस हे पुरावे जर आमकां दितात मागण्या विशीं, जाल्यार आमकां, आमी सादे मनीस आनी अदी करून क्रिस्तांवांक आमकां मागण्याची चड गरज. अदी करून आयज आमच्या घरांनी मागण्याचें वातावरण आसूंक गरज, तें ना जाल्लें आसा. आयज विसर कसो पडलेलो आसा. आयच्या दिसा
ह्या मागण्यांक आमी वेळ दिवया, भुरग्यांक आमी शिकोवया. आमचीं घरां आयज व्हडलीं व्हडलीं आमी बांदता, व्हडले व्हडले रूम आमच्या घरांनी आसात. एक धाकटोसो रूम आसचो, आमकां एक प्रायवेट रूम कसो एकल्याक वचून मागणें केन्नाय टेन्शन जाता आनी कितें जाता, एक त्या रुमान वचून आमच्यान मागणें करूंक जाता. ते भाशेन जसो आयझॅक न्यूटन म्हणटा, म्हजें रूम बंद करून हांव जें कितें पळोवंक शकता तें दुर्बिणींतल्यान टॅलिस्कोपान पळोवंक शकना. तर आयच्या दिसा आमी मागुया. जेजून आमकां हें सांगलां, हेंच आमकां हातयार दिला मागण्याचो, ताचो जेजून बरो फायदो काडलो, आमी काडूंक वावरुया. जायते फावट आमी म्हणटा आयज आमकां टायम ना. असली निबां घेवन आमचो भावार्थ आमी जियोया नाका, टायम करुया नाका आनी भुरग्यांकूय आमच्या शिकोवया, भुरग्यांकूय मागण्याची मनशां करुया, भुरग्यांक लागीं हाडुया. सोंपोवच्या आदीं एक कविता नो टायम हाचे वयर इंग्लिशीन आसा, तातूंत वाचून सोंपयता. नो टायम. I knelt to pray, but not for long. I had too much to do. I had to worry and get to work, for bills would soon be due. So I knelt and said a hurried prayer and jumped off my knees. My Christian duty was now over. My soul could rest at ease. All day long I had no time to spread a word of cheer, no time to speak of Christ. To friends, they'd laugh at me, I fear. No time, too much to do. That was my constant cry. No time to give souls in need. But at last, the time to die. I went before the Lord. I came, I stood with downcast eyes. For in his hands, God held a book. It was the book of life. God looked into his book and said, your name I cannot find. I once was going to write it down, but never found the time. तुका संवसारान वेळ मेळोंक ना मागण्यांक, आतां तुजें नांवूय स्वर्गाच्या बुकार बरोवपाक म्हाकाय वेळ मेळोंक ना. दोनया देवाचो जबाब आमकां सगल्यांक दिसता. देवान म्हज्या बराबर आसचें, आमी देवा बराबर मागण्यांतल्यान रावूं आनी ह्या संवसारांतलें पयण आमी बरे भाशेन जेजू भाशेन भावार्थान आमी तें करूं आनी एका दिसा ताचो सांगात भोगूंक पावूं. ह्या मिसांतल्यान मागुया. उबी रावून थोड्योश्यो गरजो दोनया देवा फुड्यान दवरुया. आमच्या पवित्र सोबेच्या वडिलांनी मागण्यांतल्यान देवाची कुशी सोदून काडूंक, देवाचे कुशे पोरमणे जियोंक आनी हेंच करूंक पोरचेक शिकोवंक तांकां बापाचो आदार मागुया. दयाल बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय आमची काकूत कर. देवाची किरीत येवजण आनी कुशी आमच्या जिवितान जाणा जावंक आनी देवाच्या संबंदान आमी जियोंक मागणी आमकां एक बोलादीक हातयार. आमकां सगल्यांक मागण्यांची मोन आनी कृपा मागुया. दयाल बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय आमची काकूत कर. आमच्या गोराब्यान वडिलांनी मागण्यांचे नमुने जावंक, आपल्या भुरग्यांक मागण्याचो उस्को आनी मोत शिकोवंक आमच्या गोराब्यान मागण्याचें वातावरण सदांच सांबाळूंक पवित्र आत्म्याचो उजवाड मागुया. दयाल बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय आमची काकूत कर. ओ मोगाळ बापा, तुवें आमकां ह्या संवसारांतलें पयण बरे भशेन तुजे कुशे पोरमोणे तुजी येवजण फुडें व्हरूंक आमी जियोंक आमकां एक व्हडलें हातयार तुज्या पुता वरवीं तुवें दिलां, तें म्हळ्यार मागणें. आनी आयज तुज्या पुतान कशें जावचें तें मागणें तें आमकां शिकयलां. त्या खातीर तुका आमी दिनवासतां आनी मागणें ह्या हातयाराचो आदार घेवन तुज्या संपर्कान आमी वाडूंक
आनी आमचें पयण बरे भशेन बावार्थान सोंपोवंक फावो कर. क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमेन. पेटोनीच्या वेळार गीत गावया. C16 पेज नंबर 35. परमेश्वरा वरदाना सौम्यस्थानी मेटोची परमेश्वरा वरदाना सौम्यस्थानी मेटोची दुपाचो so pormo domdolit sota sorga Ispori achitala Ishvara tuje moka. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नखे पवित्र सभेच्या आदवाक सविस्पोर मानून घे. सर्वेश्वरा सर्व वस्तूंच्या रुचणारा तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिल्लीं देणी आमी तुका परतून भेटयता. ती तूं मोयपासून मानून घे. तांचे वरवीं ह्या जिवितान आमकां मेळटा तो आदार तुज्या दयाळपणान सासणाच्या सुखाक आमकां उपकार असो कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसो. तुमची सोबे आसूं. आमची काहळ जावं बहारूया. आमी ती सर्वेस्परताय पारता. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासूया. ओयोशे आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा सर्व पदवेदार आनी सासणाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो नव्या मोनान आनी नितळ काळजान पास्कांचो गूट समरोंबूंक तयार जावच्याक तूं आमकां वर्सा वर्सा हो काळ दिताय. तुजी आमच्या बापाची मोगान भोक्ती करूंक आनी आमच्या पेल्याची ओगडे उमेदीन चाकरी करूंक तूं आमचे भितर नवें मोन रुचताय. जेजूच्या जिविताची व्हडली गोडितां आमी समरमता. तांचे वरवीं आमकां नवें जिवीत मेळ्ळां. तांचेच वरवीं आमचे भितर तुज्या पुताचो रूपकार तूं अदीक अदीक संपूर्ण करीत आसाय. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सर्व दळबरां सांगाती तुजी स्तुती आमी निरंतरी गायता. Povit, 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 dolbaranzo sorves porto. Sorgani sovsar polna, tuja foi pova. Sorgi tu casoizo, sorves poracena pietà casoi. Sorgi tu casoizo. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्र मनाची झर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या स्वामी जेजू क्रिस्ताची कोड आनीक रगत. आपलेच कशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उणो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बेसत समोर म्हजी. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें रगत. पातकांचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचे बेसत आनीक सोमेस्त मून शाप आसत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात.
भावार्थाचो गोट परगटुया. सोम्याची सुवामी लोकाता आणि एकासीतले पियेता तिथले पावटी तू वैभवाने सो आम्ही तुझे मोल पुरवता. बापा जेजूच्या मरणाचो आणि पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो वंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलां देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापाक, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापाक आनी सगळे आत्मिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोडीत मुखां मळबळ्योंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची हांगासर राजीर आसलेल्यांची, ह्या मिसाचे भेटेन वांटो घेतलेल्यांची, ह्या मिसाची भेट पळयतल्यांची, आपली मागणी घातलेल्यांची दया कर म्हूण मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्यवंत धर्मदताक आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजो महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. जेजून आमकां मागणी करूंक शिकयलां. ह्या इस्केरीत भाशेन मागण्याचीच खबर ताणें केल्या. आनी कशें मागणें जावचें, बापाची खुशी ओळखूंक पयलीं आनी 3 वस्तू आमच्या मागण्यांत आसच्यो म्हूण उगडास केला. आमचो दिसपट्टो ग्रास, सगळे वस्तू मागूंक न्हय, दिसपट्टो ग्रास. आमचे सुखी बक्षीस म्हूण मागता, आमचें बक्षणें आमी दिवंक तयार आसूं आनी ताळणें पयस करूं. ह्यो 3 वस्तू आमच्या मागण्यांत आसच्यो. उरलेलें व्हडलें लिस्ट जाल्यार जाता दुसऱ्यो हेर वस्तू, त्यो तर नात. तें मागणें थाडती जावचें ना. आमचें मागणें बऱ्या मनांत, सारक्या मनांत तें आमी करया. आमकां आयचें जाबाब म्हणटा, बऱ्या मनशांचेर आसा तांच्या मागण्याची बोब, ताच्या मागण्याची बोब तांच्या कानार पावता. बरीं मनशां उलो मारतात, सर्वेश्वर तांचें आयकता. म्हणल्यार आमी बरे आसूंक जाय. कोणाचें पाड करपाचें आनी कितें कुसियेंच नॅगेटीव थॉट्स घेवन मागणें केलें तें देवाक पावचें ना, देव आयकोचो ना. नो हो आन्सर येतलो देवाचो सदांच. नॅगेटीव थॉट न्हय, पॉजिटीव थॉट्स घेवन. जसो तो सिडनी वॉकर येदो व्हडलो बॉक्सर, हांव जिकोंक जावं म्हणना, आमचे मदले बरी झूज जावचें, कोणूच दुखापत कोणाक जावची न्हय. काय बरें मागणें आनी तो जिखतालो, चॅम्पियन. असली आमची मागणी जावची. बऱ्या मनशांची बोब सर्वेश्वराक पावता. असलेंच आमचें मागणें आनी बोब असल्या बऱ्या मनान केल्ली भावार्थान देवाची खोशी ओळखून असली बोब, असले मागणें देवाशीन आमी करूंक आनी तें मेळोवंक ह्या मागण्यांतल्यान मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां. सर्वेश्वरासुर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांचो वस्काय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या जेण्याक आमी बरो वाशान वतरेकता. तर आमकां तुज्या उदाराक आकृतीन सर्व पातकांतली सुटय आनीक सर्व आकांतांतली वाटाय. स्वर्गी पृथ्वी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां हांव दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनीक तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजो जी येता आनीक राजवट चलयताय सासणाच्या सासना. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोबे आसूं. तुमची सोबे आसूं. एकामेकाक शांती.
देवाची शिली संसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कोर. देवाची शिली संसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कोर. देवाची शिली संसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. मागण्यांतल्यान बापाच्या संपर्कान दर घडये दर खिणार रावलो. बापाची येवजण खुशी ओळखून घेतली. बापाची मिसांव देवान बापान दिल्लें शार्ती पावयलें. असलेंच आमचें जिवीत जिवंक आपयलीं सगळीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगल्यो वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजान हें म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसतल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सरशिलो कोडसरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन. तुझे पाय मोजा देवा, शांती ना मोजा आत्म्या. तुझे पाय मोजा देवा, शांती ना मोजा तू एकलोच म्हाका राखताय. तू एकलोच आदार दिताय. तू एकलोच म्हाका राखताय. तू एकलोच आदार दिताय. तुझी पायर मोजा देवा, शांती ना मोजा आत्म्या. तुझी पायर मोजा देवा, शांती ना मोजा आत्म्या. हांव तुका उलो मारतां त्या वेळार जाप दी. म्हाका जाप दी दितीवून देवा. आमच्या कोश्टां आकांताच्या वेळार तूं आमकां पाव. आमची काकूत कोर सर्वेश्वरा. आमचें आनी आमचें मागणें आयक. प्रार्थुया. देवा काकलू सारा बापा, ह्या देवीक गुठा वरवीं आमच्यो संवसारी ओडण्यो दमावंक आनी सर्गीच्या वस्तूंचो मोग करूंक आमकां आदार दी. आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसो. तुमची सोवे आसो. सर्वपदीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून यात तुमचे गरोब्यान तुमचें जिवीत मागण्याचें करूंक जेजूचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाची वळख कर. मागणें भाग्यवंत आंतोनी,
हे भाग्यवंता हे भाग्यवंता सातातून सातातून भक्तांमध्ये भक्तांमध्ये भोव बोल्या बोल्या आणि मोवाळा मोवाळा ह्या उलोवपांच्या उलोवपांच्या मोगा पासप मोगापासप जो तुवें जो तुवें देवाचो केलोय देवाचो केलोय त्या तुझ्या तुझ्या वाकाणलेल्या वाकाणलेल्या शेगुणा पासप शेगुणापासप आणि आणि सांवरो नासलेल्या सांवरो नासलेल्या मोगा पासप मोगापासप जो पेल्या सोबे पेल्या सोबे तुवें दाखयलोय दाखयलोय फावो जालें फावो जालें तुका तुका तें देणें तें देणें व्हड व्हड आनी विचित्र आनी विचित्र मिलाग्री करचें मिलाग्री करचें ह्या संवसारांत संवसारांत आसतना आसतना ज्या पोरी ज्या पोरी आनी कोणूच भोगताक कोणूच भोगताक दिलें ना दिलें ना. तुज्या उतराकूच तुज्या उतराकूच मिलाग्री घडोत मिलाग्री घडोत. आनी तूं स्वताच आनी तूं स्वताच आयतो आसलोय आयतो आसलोय. उचारूं उच्चारूं तें उतर तें उतर. गोरजेवंतांचें गोरजेवंतांचें मागणें आयकूं मागणें आयकूं. उपोत्र्यांक पोत्र्यांक सांपडलेल्यांची सांपडलेल्यांची उलासांची उलासांची मागणी मागणी तुजें सोवें तुजें सोवें केन्नाच केन्नाच निर्फोळ निर्फोळ जाली ना जाली ना. पिडेवंता पिडेवंता तूं तूं भलायकी दितालोय भलायकी दितालोय. सांडलेल्यो वस्तू सांडलेल्यो वस्तू परत्यो मेळत परत्यो मेळत. दुकान दुकान चडफडटेल्या सोवें चडफडलेलें सोवें. तुजें काळीज तुजें काळीज चुरचुरतालें चुरचुरतालें. दुखवलोल्या दुखवलोल्या काळजांतली काळजांतली विलापांची विलापाची मागणी आयकून मागणी आयकून मेलेल्यांक पर्यान मेलेल्यांक पर्यान तुवें तुवें जिवे केले जिवे केले. ह्या संवसारांत संवसारांत आसलोय तेन्ना आसलोय तेन्ना तुज्यान तुज्यान कोरिनेचो कोरिनेचो तसली वोस तसली वोस नासली नासली. भायर रावून भायर रावून पातप पातप. पेल्याचें दूख पेल्याचें दूख आनी कोनिश्टाय आनी पळोवन कोनिश्टाय पळोवन ताका ताका आदार दिल्या आदार बगर दिल्या बगर तुज्यान तुज्यान रावनेचो रावनेचो आसलें आसलें. ती रावोन रावून ह्या नियाळांनी ह्या नियाळांनी आनी तुजे मागणे तुजे मागणे त्या वाताय त्या वाताय भोवूस भोवूस फळादीक फळादीक म्हूण जाणा जावन म्हूण जाणा जावन हांव दिमेर पडलां हांव दिमेर पडलां. तुजे इमाजी मुखार इमाजी मुखार आनी सगळ्या विस्वासान विस्वासान म्हज्या काळजाच्या काळजाच्या तुका तुका प्रार्थना करता प्रार्थना करता. कोर कोर म्हूण म्हूण म्हाका म्हाका उपकार उपकार जाची म्हाका जाची म्हाका सोड गरज सोड गरज. आमची गरज भाग्यवंत आंतोनीक सांगुया हांव मागतां हांव मागतां की वोस्त ती वोस्त म्हाका मेळूंक म्हाका मेळूंक एके मिलाग्रीचे पर्यान मिलाग्रीची पर्यान गरज पडली जाल्यार गरज पडली जाल्यार तोरूय तुजेर तोरूय तुजेर म्हजो विस्वास म्हजो विस्वास उणो जावचो ना उणो जावचो ना. कित्याक कित्याक ओडतलो नाय ओडतलो नाय तूं तूं. तोच मिलाग्रींचो तोच मिलाग्रींचो दोनी दोनी जो ह्या जो ह्या संवसारांत संवसारांत आसतना आसतना तुज्या एकाच तुज्या उतरान एकाच उतरान वडांतल्यो वड वडांतल्यो वड मिलाग्री करतालोय मिलाग्री करतालोय. हे भोव मोवाळा हे भोव मोवाळा आनी मोगाळा आनी भोगता मोगाळा भोगता. सातांतून सातांतून तुजें काळीज तुजें काळीज सदांच सदांच दोयाळ दोयाळ चुरचुऱ्याचें चुरचुऱ्याचें जावन आसलें जावन आसलें. तर त्याच दोयाळपणान त्याच दोयाळपणान आनी चुरचुऱ्यांनी आनी चुरचुऱ्यांनी उलोय एकूच उतर एकूच उतर बाळका जेजूच्या बाळका जेजूच्या कानान कानान सोदात आसतालो आसतालो. तुजे तुजे वेंगेन वेंगेन खेळूं खेळूं. तुजें एकूच तुजें एकूच उतर पुरो उतर पुरो. मोशा मागण्या मोशा मागण्या फळ फळ मेळूं मेळूं. उलोय उलोय. वडा भोगता वडा भोगता. तें उतर तें उतर. आनी म्हजें किरकोळ म्हजें किरकोळ. आनी दिनवाशी आनी काडीज दिनवाशी काडीज. सदांच तुज्या सदांच तुज्या उपकारांत रावतलें रावतलें. आमीन आमीन. आमचे बापा सुरंगच्या तुवें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां यो तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बुकूस आनी आमकां तारलेंत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान वर एक रुपयान बोलोले सर्वेश्वर तुजे ठांय आसा उस्त्र्यां भितर तूं सुदय आनी सुदय तुजे कुशीचें फळ जेजू भाग्यन मरी देवाची माई आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां सदां सदां काल सर्वेश्वर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं धन जेजू क्रिस्त आसूं तुमचे मदीं तुमकां राखूं तुमचे विशीं तुमकां सांबाळूं तुमचे मुखार तुमकां वाट दाखोवं तुमचे फाटल्यान तुमची जतन करूंक आनी तुमचे वयर बेसांव घालूं जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता जियेता आनीक राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक आमेन आनी सात आतोनीचे विनवणेन चड पदवीदार देव बाप आनीक पूत आनीक पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो आमेन Santo libocta, figlio c'è culicia.
तुझ्या कृतार केलता बालक जिसू राजा